धैर घेया, हांव सुतो, भियेनाकात. जेरिको मागण्याचो चवथो दीस. Jeremiah chapter 15 verse 20. हे परचे विरोध हांव तुका पितूळची गट वणत करतलो. ती तुजे विरोध सुस्तीत, पूण तुजेर जैत वरची ना, कित्याक तुका राखोवंक आनी सोडोवंक हांव तुजे सवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पोर. Jeremiah chapter 15 verse 21. हांव तुका कोट्या मनशाच्या हातांतलो निवारतलो, क्रूर मनशाच्या हातांतलो तुका सोडयतलो. Mark chapter 5 verse 34. तो जेजू तिका म्हणालो, तुवें तुज्या बवार्थान तुका बरी केली, समाधानान वोस आनी तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जावं. Matthew chapter 14 verse 27. पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर घेया, हांव सुतो, भियेनाकात. Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सुर्यो उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. John chapter 14 verse 18. हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना. John chapter 15 verse 7. तुमी म्हजे ते रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे ते रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत, तुमकां तें मेळटलें.